राज्यांत पर्यटक कमी येवपाक लागल्या ही सत्यस्थिती आसा. हांव मंत्री आजगांवकराच्या आड ना, मात सत्यस्थिती कितें आसा ती सांगता, अशें मंत्री मायकल लोबोन सांगलां. आरडीएक्स गोवा खातीर पर्वरेच्यान संजय मुनोली. Reality is tourism is gone down. Babu is my leader of Bharatiya Janata Party, कितें तो Deputy Chief Minister of Goa and BJP, Bahujan Samaj leader. बहुजन समाजाचे म्हाका चड लायक करता हांव, म्हाकाय करता रे ते लोक. सगळे आमी बहुजनूच. पूण डिक्लायन ट्युरिजम जाला ती खरी गजाल. गार्बेजाचे क्लीन करपाचें म्हाका खातेंच दिल्लें आहा, तें करतलो हांव. तेजेर अगेन्स्ट ना. Babu is my leader, tall leader. And you are saying that tourism is low. So what is that पळय, on that? तुम्ही वचोन, media's job is to go and find out. You go in the coastal belt of Goa, go to guest houses. हॉटेलांनी वचत नाका. हॉटेलांनी हेंकां भायर काडलेले आहा. कोणाक हांवें अजून बसून दवरले आसा, सस्टेन केल्या. My occupancy on as on today is 65%. Friday, Saturday, Sunday we go to around 85%. A time was there, I am hotelier for the last 16 years, and last 16 years we have never gone down below 90%. All the days, Friday, Saturday, Sunday, we used to be full, but now it is weekend destination, Goa. We have to bring in required measures, and it is a collective work. I understand tourism because from the age of 13 I am working in this industry. I am not alleging anything against my leader Babu Ajgaonkar. तेजे अगेन्स्ट काय उलयना हांव. तेणें इनहेरीट आतां केला 3 वर्सां जालीं. लास्ट 15 इयर्स ट्युरिजमाचे इंडस्ट्रीचेर जे काम केलां पळय, तें सारकें जावंक ना. त्या खातीर आयज आमी ह्या स्टेजीचेर पावल्या. तुमी कोस्टल बेल्टान वचून पळया कशें चल्लां पळय तें. उठ सूट कितेंय करूंक जायना when it is a industry where people have to go back with good memories. So to go back with good memories, आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा, पुलीस फोर्स आहा, सगळ्या काम सारकें जायना. मायनींग बेल्टांतले भुरगे आयज आमच्या हॉटेलांनी कामाक आहा. हांव तुका दाखयता आमचो रेजिस्टर कार्ड आमच्या हॉटेलाचो. I have got 500 people working in my all my hotels. म्हाजेच उलयता हांव पयलीं, दुसऱ्याचे उलोवया नाका. सो हितून मायनींग बेल्टाचे लोक कितके आहा ते वचोन पळय तूं रेजिस्टरार आमचे. So those people have got employment on our side. Once their mining start, they'll go back. We'll take some other boys. You have to understand the difficulty of the industry and where we have to do the correction. What are the बाबू आजगांवकाराचेर अगेन्स्ट काय ना. हांव तेणें म्हाजेर जो स्टेटमेंट केला, I welcome his statement. He is my leader, सांगला तुमकां हांवें. बहुजन समाजाचो टॉल लिडर तो गोंयचो. सो तेणें आपले लिडरशीप बरी भाशेन फेल दवरची. जालो ट्युरिझम गोंयान करपाक? तशें कांय ना. तें फेल हांव कोणाचेर एलेज करिना. कमी जाला तें आमी आमचें काम सांगपाचें. म्हाका लोकांनी जिखोवन दिला कोस्टल बेल्टाच्या. इवन मायनिंगाचे जेन्ना प्रॉब्लम जाता, हांव उलयता, कित्याक हांव आमदार गोंयचो.